ठेवूया. लेट फोंडा तालुका बी नंबर 1 आणि गोवा ऑल्सो बी नंबर 1 इन द होल ऑफ द कंट्री. लक्षात घ्या. आणि म्हणजेच भारताची प्रगती. आजच्या निमित्तान माझी भावना म्हणजे विचार जे आसा पयलीं व्यक्त केल्ले आसात आणि आशा बाळगिता की तुम्ही सगळे सहकार्य दितले आणि हांव तुमचे बरोबर खानाक खान लावन लक्षात घ्या. खानाक खान लावन काम करपाक तयार आसा. ते म्हणजे प्रिय आसूये, फोणे आसूये, कुडती आसूये आणि वेगवेगळे डिपार्टमेंट आसा. म्हणजे आय विल नॉट बी मिनिस्टर फॉर ऑल द डिपार्टमेंट्स. म्हणजे डिपार्टमेंट जे आसा त्या डिपार्टमेंटा बरोबरच इतर डिपार्टमेंट जे आसा पयलीं त्या डिपार्टमेंटाक सुद्धा पालकमंत्री म्हणून फोणेची जबाबदारी घेवपाची हांवें तयारी केल्ली आसा. आणि म्हणून येत्या मंगळाराक सांजचो 3 वरांचेर म्हाका तागमात दिवंक वचता तुमच्या नगरपालिकेत वचता आणि व्हॉल आसा न्ही थंय. येस आय कम टू रिव्यू द थिंग्स. येस हे जीवन जे आसा पळय हे बदलाचें वर्स तुमकां आमकां सगळ्यांक आरोग्या संबंधी लक्षात घ्या. आणि म्हणून का आमचे समाज कार्यकर्ते हांगसर जे आसात काउन्सिलर्स डिसायड टुडे की तुमच्या एक वॉर्डा भितर एक तरी योगा सेंटर जातले. 5 सुरू जायना मागीर 5 महिन्यात 50 जातले. लक्षात घ्या.